Like, subscribe, and get notified. Keshav Smriti Higher Secondary School conducted first ever science exhibition called Sci-Hub 2024. Students from various schools participated and showcased their innovative projects and scientific endeavors, making the event a platform for knowledge exchange and exploration. The event was made possible through the collaborative efforts of the school management, faculty, parent-teacher association, PTA, and enthusiastic students. हांगासर केशव स्मृती हायर सेकंडरी मी फर्स्ट सायन्स एक्झिबिशन ऑर्गनायज केला. आमकां सायन्स वीक कमिशनान हार्डली 2 वर्सां जाल्यात आनी आमची फर्स्ट बॅच जी आसा ती 12th गोवा बोर्ड एग्जाम आन्सर करतली. सो हे एक्झिबिशन ऑर्गनायज करपाचो आमचो मुद्दो इतलोच आसा की जी प्रॅक्टिकल नॉलेज आसा थेरटिकली भुरग्यांक क्लासीन शिकोवप आनी भुरग्यांक इन्वॉल्वमेंट करप डिफरंट एक्टिविटीजान प्रोजेक्ट करपाक मॉड्यूल्स करपाक तांकां एक्झॅक्ट रियालिटी कंपेरींग द थियरी विथ द लायफ हे भुरग्यांक खूब गरजेचें आसा. जो भुरगो प्रोजेक्ट करता ताका तो वॉट एवर नॉलेज इज गेनिंग जे ताका नॉलेज मेळटा तो लॉंग लास्टींग आसता आनी जी थेरटिकल शिकता तो बाय चान्स आयज ना फाल्यां तो विसरपाक शकता. थ्रू दीस प्लॅटफॉर्म जे आमी आयज ऑर्गनायज केला मार्गांव डिस्ट्रिक्टा खातीर फॉर 2 कॅटेगरीज फॉर हायस्कूल एंड हायर सेकंडरी. आमचो इंटेन्शन इतलोच आसा की आमच्या सरावंडींग जी स्कुलां आसा ते सगळे स्कुलांक जावं हायर सेकंडरी एक प्लॅटफॉर्म मेळचे की तेंची स्किल्स आसा इंजिनियरींग स्किल्स म्हणून तेची नॉलेज आसा फॅक्ट्स आसा ते लोकां पर्यंत पावोवपाक आमी तांकां हे प्लॅटफॉर्म करून दिल्ले आसा. जे थोडे भुरग्यांक प्रायज मेळटली थोडे भुरग्यांक प्रायज मेळची ना पूण हांगा हताश जावप ना. आपली जी नॉलेज आसा स्कील आसा हेच्या मुखार तेंच्यांनी सगळे कडेन प्रेझेंट करची आनी लोकां मुखार दवरची. आज काल अशें आमकां मॉडल्स म्हूण इन्व्हेन्शन खूब गरजेचें आसा. पोल्युशन सरावंडिंगान आसता जावं आमकां नेचराक हार्मफूल इफेक्ट खूब जाल्ले आसा जे हार्मफूल आमीच क्रिएट करता आनी हे सगळे पोल्युशन जे आमी क्रिएट करता अवेरनेस आमीच करपाक जाय आनी आमीच खंय तरी हें थांबोवपाक जाय. हे एक्झिबिशना माध्यमांतल्यान आमी सगळ्यांक फक्त इतलोच आमी दाखोवन दिवपाक सोदतात की जी प्रॅक्टिकल नॉलेज म्हण जावं बाबा सायंटिफीक नॉलेज म्हण भुरग्यांनी आपली नॉलेज जी आसा ती जगा पर्यंत ऑर मायट बी सोसायटी पर्यंत ती पावोवची.